Praise the Lord. भगेन खुर्साचे कृवेन निवर आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मानांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. समयच्या बडव्यान मरियेक बरी खबर हाडली आनी ती पवित्र आत्म्या गर्भेस्त जाली. नमान मरिये कृपेन भरले समी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजे कुशीचें फळ जेजू. भगवंती मरिये देवाची माय आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. आपले समयाची साखर तुझ्या शब्दा प्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजे कुशीचें फळ जेजू. भगवंती मरिये देवाची माय आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. आनी देवाचो पूत मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. नमान मरिये कृपेन भरले समी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजे कुशीचें फळ जेजू. भगवंती मरिये देवाची माय आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. भाग्यंती देवाचे माय आम्हा पासत विनंती कर. क्रिस्ताच्या वसण्या खातीर मागया येसुम्या बडव्यान बरी खबर दिले वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनुष्यपण घेतिल्ल्या जाण आसल्या ताच्या कश्ट आनी कुसावरी जिवानपणाच्या आनंदाक आमी पावोवचें. तुजी कृपा आमच्या अंतस्कर्ण आनी वत मागता त्याच क्रिस्ता आमच्या सुम्या मारिफात. आमेन. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गींच्या आजयन म्हाका दिलाय तुज्या तबेन म्हजी मौतच वाडाय म्हाका राग सांबाळ चलय. आमेन. निरंतर प्रकाशांची सकाळी आमी दिंडी म्हणूया. त्या साक्रामेंताच्या आराधनाक आमी आतां आमकां तयार करया. पवित्र साक्रामेंतांत आसच्या जेजूकूच आमी आमची दिश्ट आमी खंसोवया. त्या पवित्र साक्रामेंतांत तो जेजू उंड्या रुपी खरेपणी आमच्या मुखार हजर आसा. त्या जेजूक आमी नमस्कार करया, आमचो मान आमी बागोवया आनी गावया. ताच्या नांवा आराधिया रायाच्या राया कित्याक तो महिमेवंत राजा. सकाळी सांगत गावया. येवणारासिया ओ गोडसिया ताच्या नांवा आराधिया जेजू सोम्या मोलादीक मोलादीक तो मोलादीक तो राय महिमेसु येवनारासिया श्रेष्ठ्यासाका जेजू सोम्या आरासिया। आरासिया। जेजू सोम्या। जेजू सोम्या। मोलादीक तो। मोलादीक राय महिमेसो। राय महिमेसो। येवन आरासिया। येवन आरासिया। श्रेष्ठ याजका। श्रेष्ठ याजका। हो गुणसिया। अच्छा नवा। आरासिया। आरासिया। जेजू सोम्या। जेजू सोम्या। मोलादीक तो। राय महिमेसो। राय महिमेसो। साम 121 1-2 पर्वतांचेर हांव म्हजे दोळे उबारता, थंय तावन येता म्हजो आदार, सर्वेस्परा थावन येता म्हजो आदार, ताणें रचला सर्ग आनी संवसार. आज सर्ग आनी संवसार रचल्लो सोमी आज म्हजे आनी तुजे मदें आसा. सर्ग आनी संवसार रचल्लो जेजू तुजे आनी म्हजे मदें आसा. ह्या पवित्र येवकारिस्तान तो जियेता, तो जियेता, जेजू जियेता. जोब 19:25 देवाचें उतर म्हणटा, म्हजो सडवणदार जियेता, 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 तो जिवंत आसा. सक्रामेंतांत आसलो जेजू जिवंत आसा. जिवंत जेजू तुका आनी म्हाका पळयत आसा, पळयत आसा. सुमार एक म्हयन्या आदीं, लागीं लागीं 3 हप्ते आदीं एक कुटुंब म्हज्या लागीं येयल्लें. तांचे पसून मागता आसतना एकलो तांचे मदें आसले, तांकां तांचे मदें त्या भावाक दोंपराची गांठ, दाव्या दोंपराची गांठ बेंड कर नील डावन करूंक जायनातलें, दिमी मोडूंक जायनातली. आनी सोम्यान उलयता उलयतना ताका थंयसर हात लायलो, गूण केलो आनी एक संदेश मेळ्ळो, ताच्या एका उजव्या हाताक तळहाताचेर दूख आसा म्हणून. आनी तो भाव मस्त रिकलेक्ट करूंक प्रयत्न केलें, पूण ताका कितेंच कळोवना, कितेंच कळोवना, कितें खंय म्हाका ना म्हणालो तो, ती दूख ना म्हणालो. आनी ताच्या उपरांत सुमार थोड्या वेळा उपरांत या थोड्या दिसा उपरांत ताका कळोन येयलें की त्या जाग्यार एक्चुअली तो कंपनीन काम करतना ताका कितेंगी घाई जावन, कितेंगी प्रॉब्लम जावन त्या जाग्यार ताका दूख आसली, ती दूख वयर पडून आनी ती दूख ताचे उपरांत गूण जाली. आज मुशेर ती दूख फाटीं येवना. आमचो सोमी सर्ग आनी संवसार रचल्लो तोच सोमी, ह्या सक्रामेंत आसलो सोमी, तोच सोमी ज्या सोम्यान त्या भावाक गूण केले, तोच सोमी म्हाका आनी तुका आमच्या आमच्या आवयच्या गर्भांत आकार दिल्लो तो सोमी आज हांगासर जिवंत आसा. तो म्हाका आनी तुका पळयता, ताका तुज्या आनी म्हज्या विशांत सगळें कळीत आसा, सगळें कळीत आसा. म्हज्या जिवितांत कितें घडोवन आसा तें सोम्याक कळीत आसा. तो दोळे दांपून बंद रावना. देवाचें उतर म्हणटा, साम 121 थंयसर देवाचें उतर म्हणटा, चवथी वळ, ना इस्रायलाचो राखणो न्हिदना, इस्रायलाचो राखणो न्हिदना, इस्रायलाचो राखणो झेमेना, इस्रायलाचो राखणो न्हिदना, इस्रायलाचो राखणो झेमेना. आज म्हाका आनी तुका लागता जावंक पुरो. आज म्हाका सगळ्यांनी सांडला, आज निराशा म्हज्या जिवितांत आसा जावंक पुरो. देवाचें उतर म्हणटा, तो सोमी म्हाका आनी तुका पळयत आसा. तो पळयता, हांवें न्हिदल्यारय तो जागो रावन म्हाका पळयता. आज म्हाका जावंक पुरो, वेळ जालो म्हूण लागता जावंक पुरो, जावंक पुरो. म्हज्या जिवितान म्हजे कितेंय कार्य जावंक आसा, ड्यू डेट लागीं आयली. मोगाच्या भावा आनी भयणी, संवसारी अधिकार जेजूक इम्पॉर्टंट न्ही, त्या अधिकाराच्या वयर अधिकार आसचो म्हजो स्वामी. त्या स्वाम्याक कळीत आसा. असो स्वामी ह्या घडी आमच्या मदें ताचें कार्य करून आसा, ताची उपस्थित दाखोवन आसा. ह्या घडी आमच्या मदें तो ताच्या उपस्थिती घेवन आयला. कोणाक एकल्या व्यक्तीक रायट पायाच्या दोंपरा वयर थंयसर हाडांचे कितें समस्या आसा, दूख आसा, थंयसर फटाफट तेतल्या तेतल्या फटाफट जेजू आपडते आसा. लेफ्ट पायाच्या दोंपरा गांठ जेजू आपडते आसा, गुण करते आसा. तो स्वामी ह्या घडी आसा. दोनूय हात आमचे वयर उबारया, दोनूय हात आमचे वयर उबारया. परत एक पटी दोनूय हात वयर उबार, त्या स्वाम्याक आराधन करया, त्या स्वाम्याची स्तुती करया. म्हज्या आनी तुज्या जिवितांत वर्ती कामां करता त्या देवाक आराधन करून गावया. Come and worship royal priesthood, come and praise him holy nations म्हणून गावया. Come and worship royal priesthood, come and praise him, holy nations, worship Jesus, Redeemer. He is precious, King of glory. प्रत्येक पटी संगत म्हणून व्हडल्या तालान गावया. Come and worship, Come and worship royal priesthood, royal priesthood. Come and praise him, Come and praise him. holy nations, Holy nations, worship Jesus, worship Jesus, a Redeemer. our Redeemer. He is precious, He is precious, King of glory. King of glory. दोन्ही हात वयर उबारून गावया. परत एक पटी हालेलुया म्हणून गावया. हालेलुया. राईट सायड अर्ध्याच्या सकयल त्या बरी कोणाक दूख आसा, जेजू ह्या कडे आप जेजू ह्या कडे गुण करता आसा, आपोवन आसा. हालेलुया, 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 हालेलुया. हालेलुया. Jesus, Jesus. संज्ञान जेजू, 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 जेजू जेजू। राईट भुजांनी आसची जेजू ह्या कडे आपडते आसा। राईट भुजाच्या हाडांत कठीण पडापड जेजू ह्या कडे आपड। जेजू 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 उपस्थिती अनुभव कन गावया। दिबरा दिबरा जेजू जेजू व्हडले तणान गावया। जेजू जेजू बरा शिराला बरा दिगिरा बरा दिबरा शिरा बरा दिगिरा बरा दिबरा शिरा बरा दिगिरा बरा दिबरा लियारा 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 जेजू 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 बरा दिगिरा बरा दिबरा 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 बरा दिगिरा बरा दिबरा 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 जेजू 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 शिरा बरा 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 बरा। Hallelujah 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 hallelujah. करिया कंटिन्यू स्तुती करिया। जेजूची स्तुती जावं, रायांच्या रायांची स्तुती जावं, धन्याची स्तुती जावं, पूर्ण करणाराची स्तुती जावं, पदवेदाराची स्तुती जावं, दैवीक उजवाडाची स्तुती जावं, दैवीक उजवाडा जावं आराधन, दैवीक शब्द जावन आसले जेजूक जावं आराधन। बाप आणि मध्ये बापा आणि पुता बापा आणि पवित्र सगळे महिमेचो तो जेजू क्रिस्त बापा पुता आणि पवित्र महिमा स्तुती आराधन सर्ग आणि संसार आसल्या सुम्याक जावं आराधन महिमा स्तुती वंदन। हालेलुया। शियाराला बरा शिरा बरा दिगी बरा दि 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 बरा। हालेलुया। रिया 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 रिया। जेजू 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 स्तुती जावं स्तुती जावं स्तुती जावं स्तुती जावं स्तुती जावं। दोन्ही हातोय रूपान स्तुती करिया स्तुती करिया दोन्ही हातोय रूपान स्तुती करिया। जेजू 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 साक्रामेंत असल्या जेजूचेर म्हजी आनी तुजी नदर कोसोवया। साक्रामेंत असल्या जेजूचेर नदर कोसोवया। जेजू कुस्सो पळोवन रावया। साक्रामेंत असल्या जेजू कुस्सो पळोवन रावया। देवाचें उतर म्हणटा साम आयजाया 53:5 ताच्या घाया वरवीं आमी बरी जाल्या, ताच्या घाया वरवीं आमी बरी जाल्या। ताचे घाय ताचे घाय ताच्या घाया वरवीं आमी बरी जाल्या। साक्रामेंत आसता जेजूक पळयतच तशेंच आमचे दोळे आमी दांपया। बंद दोळ्यांनी त्या जेजूचे घाय आमी पळोवया, जेजूच्या हाताचे घाय, जेजूच्या पायांचे घाय, जेजूच्या माथ्या तावन त्या कांडांच्या मुकुटा तावन वळचे ते रगत। त्या खांड्याच्या मुखटा वरवीं जाल्ले ते घाय, जेजून खुरीस वावयतना त्या खांदार कुरीस, तो भरादी कुरीस घेवन वावयतना ताज्या खांदाचेर जाल्लो तो घाय, जेजूक खांब्याक बांदून जेरबांदांनी मरतना त्या जेरबांदाच्या माराने जाल्ले ते घाय, थोडे रेकॉर्ड्स म्हणटात जेजूच्या जेजूक जेन्ना धरलो तेदला तावन जेन्ना ताका कुर्सार मारलो तेदो मुशेर ताणें कितेंच खावना, कितेंच पिवना, ताका सिरको साकोंक दिलो दर्या आळम्यान बुडोवन, ते सण कितेंच ताच्या तोंडांत भितर वचना. जेजू रगत घामेलो, ताच्या कुडीन ताणें सगळ्या कुडीचेर घाई आपणायले. त्या दनपराच्या भरा, त्या दनपराच्या फरा ताणें ती कुर्साची वाट चलोवन वेतना, ते बरादीक कुरीस व्होवन वेतना ताच्या कुडींत तावन कितलो घाम पडला जावंक पुरो, आनी तो घाम त्या घायांक पडतना कितले उलपलां जावंक पुरो. वाटेर वेतना तो पडलो, ताच्या धुंपराक घाय जाले आनी ताच्या गांठीक घाय जाले. वाटेर वेतना ते शिपाय ताका मारीत आसले. आनी ते ताच्या वयर उलपताले. त्या सगळ्या घाया वरवीं हांव बरो जाला, हांव बरें जाला. आज म्हज्या माथ्याच्या केंसान तावन पांयाच्या नक्षे पर्यंत कुडीच्या खंयच्याय विश्वांनी खंयचीय पिडा आसा सांग पुरो, आज जेजूच्या घाया वरवीं हांव बरो जाला. जेजूच्या घाया वरवीं तूं बरें जाताय, बरें जालाय, जालाय. पास्ट टेन्स. ताच्या घाया वरवीं, ताच्या घाया वरवीं आज त्या घायांक आमचें सगळें दूख समर्पण दिवया. कॅन्सराची पिडा समर्पण दिवया. लेफ्ट खांदा सकयल फाटल्यान आसची दूख समर्पण दिवया. L4, L5, L6 gap सोम्याच्या हातान समर्पण दिवया. मायग्रेन हेडेक सोम्याच्या हातान समर्पण दिवया. ऍसिडिटी प्रॉब्लेम सोम्याच्या हातान समर्पण दिवया. समर्पण दिवया. मेमरी प्रॉब्लेम सोम्याच्या हातान समर्पण दिवया. ताच्या घाया वरवीं म्हज्या भावा, ताच्या घाया वरवीं तूं बरो जालाय, बरो जालाय. आमेन. कटलस्ताय. ताच्या घायांक सगळे आमचे घाय समर्पण दिवया. साम 147:3 फापसल्ली काळजां तो बरी करता आनी तांचे घाय तो बांदता. आज आमची काळजां फापसल्यान ती त्या घायांक समर्पण दिवया. ते फापसल्ले घाय तो जेजू बांदता. सक्रामेंतांत आशिल्लो जेजू आज त्या घायाक समर्पण दिवया. परत एक पटी दोनी हात आमची निट्ट वयर उबारया. आज तुज्या विजाची समस्या आसा, विश्वासान तुजो पासपोर्ट सम्याच्या मुखार उबार. तुज्या कामा कडेन समस्या विश्वासान सम्या मुखार उबार. ताच्या घाया वरवीं, ताच्या घाया वरवीं म्हाका आनी तुका सुटका. जेजू, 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 आपय जेजू, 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 आपय जेजू, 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 लियारा बरा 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 बरा, लियारा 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 लियारा, रिया शियारा ला बरा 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 बरा, रिया शियारा ला बरा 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 बरा. जेजू तुका आवडता आसा, जेजू तुका आवडता आसा, जेजू तुज्या मुखारच उबो आसा ह्या घडये, जेजू तुज्या मुखारच उबो आसा. तूं चिंतून आसाय जेजू म्हाका आवडना गे, जेजू म्हाका आवडना गे, जेजू तुका आवडटा. जेजू, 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 तुज्या पायांत असले घाय जेजू खुबान सांग जेजू, जेजू. समस्या वय समस्या तुझ्या जिवितात येते आसा. बारूक 4:21 म्हज्या भुरग्यानो धैर्य घेया, देवा कुलो मरा आनी तो तुका जबरदस्तीन दुस्मानाच्या हातांतले सोडयतलो. त्या जेजू कुलो मार, त्या जेजू कुलो मार. ज्या लिव्हराचे समस्या जेजूक समर्पण दिवन उलो मार. पायल्साचे प्रॉब्लेम जेजूक समर्पण दिवन उलो मार. शिरला बरा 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 दी बरा दी बरा दी बरा दी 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 दी. जेजू, गडीभर एका जाग्यार आमी कम्फर्टेबल जाग्यार बसया. दिमी मोडूंक जाता आनी दिमी मोठ्यानांतल्या बसया. त्या जेजूचेर आमची नदर कंसोवया. जेजून कितले पटी आमकां राखला, अवघडांतल्या राखला. त्या वेळार हांव निराश जावना. त्या वेळार बरवसो दिलो, कश्ट येताना बरवसो दंडळ्ळो. कितले फावटी बऱ्यांतलें बरें आमकां मेळोना गी? आमी आसाव ती सुवात सोम्यानूच रचली न्हय गी? त्या सुवातेचेर त्या सोम्याकच अधिकार आसा न्हय गी? त्या गव्हर्मेंटाचेर त्या सोम्याकच अधिकार आसा न्हय गी? त्या सोम्याक आमी अर्गां दिवया, एकेका उतरान म्हणी त्या सोम्याक आमी अर्गां दिवया. आमची जबाब जावन दी अर्गां आनी होगळाप तुका सोम्या जेजू. अर्गां आनी होगळाप तुका सोम्या जेजू. सोम्या जेजू, आयचो ह्यो नवो दीस तुवें आमकां दिलाय, नवो उजवाड तुवें आमकां दिलाय. Lamentation 3:21, 22, 23, 24. नवो मोग, नवी कृपा, नवी बेसांवां आमचेर तुवें वतल्याय. आज तुका आमी अर्गां दिता. आमचे मदें तुजी उपस्थिती तुवें आसा केलाय, त्यो दैवी खनभोग आमकां दिलाय. आज कितल्या जाणांक तुवें आपडलाय. जेजू तुका काळजान तावन अर्गां दिता सोम्या जेजू. अर्गां आनी होगळाप तुका सोम्या जेजू. सोम्या जेजू, बरें कुटुंब तुवें आमकां दिलाय, बरें क्रिस्ती कुटुंबांत आमकां तुवें वागयलाय, भावार्थाचे देणें तुवें आमकां दिलाय. ह्या सकाळच्या वेळा आनीकी लोक न्हिदोन आसतना तुवें आमकां उठोवन तुज्या मुखार बसची कृपा ती तुवें आमकां दिलाय. तुज्या खातीर आमच्या काळजांत मोग तुवें वाडयलाय. त्या पसून तुका काळजांत थावन अर्गां दिता सोम्या जेजू. अर्गां आनी होगळाप तुका सोम्या जेजू. जिवितांत सलवणी येतना सलवणूच सा सगळे मुगदले म्हणच्या वेळार जेजू तुजे आजापा आमच्या जिवितांत नवो भरवसो हाडून येतात आनी तूं आमकां नव्या दिशेन चलोन व्हरताय. त्या देखून तुका अर्गां दिता सोम्या जेजू. अर्गां आनी होगळाप तुका सोम्या जेजू. आमचें नांव तुवें आपल्या तळहाताचेर तुवें कांतयलाय आनी आमचे नांवान तुवें आमकां उलो मारलाय. त्या पसून तुका काळजान तावन अर्गां दिता सोम्या जेजू. अर्गां आनी होगळाप तुका सोम्या जेजू. आमची अर्गां त्या उसारया. मोगाळा जेजू, आयचो दीस तुवें आमकां फावो करून आज पर्यंत राखून व्हरून आयचो दीस पळोवंक तुवें आमकां फावो केलो. साबार जाण काल न्हिदले आज उठोंक ना, तांकां तो दीस तुवें पळोवंक फावो करना. मोगाळा जेजू, आमकां आनी आमच्या कुटुंबाच्या सन्या तो आयचो दीस तुवें पळोवंक फावो करून चड रानवरांतल्या तुवें राखून व्हेल्ल्या खातीर आमी तुका अर्गां आनी होगळाप दिता सोम्या जेजू. अर्गां आनी होगळाप तुका सोम्या जेजू. मंगळा सोम्या जेजू, आयचो दीस दिल्ल्या खातीर आनी आमचे संगता सदांच आमचे जतन घेतिल्ल्या खातीर, तशेंच म्हज्या चपातीची दूख इल्लें आसलें म्हाका ते हील केल्ल्या खातीर अर्गां आनी होगळाप तुका सोम्या जेजू. अर्गां आनी होगळाप तुका सोम्या जेजू. मंगळा जेजू, आयचो दीस तुवें आमकां बऱ्या तरेन फावो केल्लय. मंगळा सोम्या, आज मिसर पिडेशन राखलें आनी सांबाळ्ळें. तुज्या गया वरवीं आमकां सगळें आमच्या आंगाची दूख आनी सगळी गुण केली. तशेंच मंगळा सोम्या जेजू, आमकां बऱ्यांतलो बरो रिट्रीट तुवें फावो केले. आनी मंगळा सोम्या, म्हज्या जाग्याचे RTC बदलूंक, नांव बदलूंक तुवें फावो केलें. तुज्या कडेन मागलें मंगळा सोम्या, तुवें म्हाका आदर दिलोय आनी RTC नांव बदललें. कोर्टान तो आमी सुटका मेळ्ळी म्हणून जेजू हांव तुका अर्गां दिता. अर्गां आनी होगळाप तुका सोम्या जेजू. सोम्या जेजू, आमी तुका काळजांत अर्गां दिता. आयचो दीस आयची घडी तुवें आमकां सुमेस्तांक फावो केल्ल्या खातीर, तुज्या हजारपणा आमकां तुवें एकवटीत हाडिल्ल्या खातीर आनी ह्या जिविताच्या देण्या खातीर अर्गां दिता सुमया जेजू। अर्गां आनी होगळाप तुका सुमया जेजू। अर्गां आनी होगळाप तुका सुमया जेजू। सुमया जेजू, आमकां तशेंच आमच्या घरच्या हर एकल्यांक, कुटुंबाच्या प्रायवंतांक तशेंच हर एकल्यांक तुवें बऱ्या भलायकेन आनी सोर देण्यांनी विस्तार बेसांवांनी आमचेर ओतल्या सोर बेसांवां खातीर आमी तुका अर्गां दिता सुमया जेजू। अर्गां आनी होगळाप तुका सुमया जेजू। आयच्या दिसा जल्मा दीस आचरण करच्या आमच्या पुताक चेन्नईत आसच्या आमच्या पुताक तुज्या दयेन, तुज्या काकुळतेन, कृपेन हर एका घडये ह्या दिसा जिविताच्या देण्या खातीर ताचेर ओतल्या सर देण्या आनी बेसांवां खातीर विस्तार तुजे काकुळती खातीर सुमया आमी तुका काळजांत हांव अर्गां दिता सुमया जेजू। अर्गां आनी होगळाप तुका सुमया जेजू। अर्गां आनी होगळाप तुका सुमया जेजू। आयचो दीस आमकां तुवें फावो केला हांव अर्गां दिता सुमया जेजू। तशेंच म्हज्या भुरग्याक वायट सांगातपणांत सोडोवच्या खातीर हांव तुज्या कडेन परत मागता सुमया जेजू। अर्गां आनी होगळाप तुका सुमया जेजू। अर्गां आनी होगळाप तुका सुमया जेजू। सुमया जेजू, जिविताचें देणें फावो कर, हर एका सकाळीं तुजे सांगात ह्या मागण्या विधींत आमकां वांटो दिव, तशेंच बरी मागण्या समत आमकां फावो कर, सदां न्हीद म्हणल्यार बरी तूं आमच्या सांगात हजर जावन तुजो लागशिल्लो अनुभव आमकां करूंक तुवें फावो केल्या खातीर काळजांत हांव तुका दिता सुमया जेजू। अर्गां आनी होगळाप तुका सुमया जेजू। मोगाळा जेजू, आयचो दीस तुवें आमकां बरो फावो केलोय, हर एका कश्टांतले अनवारांतले तुवें आमकां राखलें आनी सांबाळ्ळें, हर एका गरजांक तूं आमकां पावलोय, सदां न्हीत आमकां आमचें काम दिवन आमचें काम करूंक हाताक पांयांक बळ आनी घटाय दिवन कितलेय आमी कश्टांत आसल्यार आमी आमकां आमी भलायकेंत ना जाल्यार आमचें काम आमी करचें पडटा, त्या वेळार तुवें आमकां बळ आनी घटाय दिवन आमचें काम करूंक फावो केल्ल्याक आनी ल्हान तशेंच व्हड हर एका उपकारान तुवें आमकां उपकार फावो केल्ल्याक हांव तुका म्हज्या काळजांत हांव अर्गां दिता जेजू। अर्गां आनी होगळाप तुका सुमया जेजू। अर्गां आनी होगळाप तुका सुमया जेजू। मोगळा सुमया जेजू, सविज्ञान वरां आमच्या जिवितांत आयिल्ल्या फाटल्या 2 वर्सांनी हर एक घडी आमचे सांगात रावन आमकां शाबीतायेन तुज्या घरांत तुज्या पवित्र येवकरिस्तांत भाग घेवन तुजें मांस आनी रगत आमकां दिवन तूं पोशण करतलोय। आमचे सांगात रावन शाबीतायेन आमकां वचोन फाटीं येवंक आमचे भोंवती उज्याचो पागोर जावन तुवें आमकां राखून सांबाळ मेल्ल्या खातीर आमी तुका काळजांत अर्गां आनी होगळाप दिता। अर्गां आनी होगळाप तुका सुमया जेजू। सर्व ह्या अनवरामध्ये ह्या सर्व आकांतामध्ये वर्तें शांती समाधानाचे आशिर्वाद तुवें आमचेर ओतल्या खातीर धन्या जेजू आमी तुका काळजांत अर्गां दिता। अर्गां आनी होगळाप तुका सुमया जेजू। तुज्या योजना काल सुमया जेजू तूं आमकां संपूर्ण तरान सुटका दिताय म्हूण तुवें आमकां बसयल्याय आनी ती सुटका आमकां तूं दितलोयच, ह्या खातीर आमी तुका ह्याच घडये व्हडल्या अभिमानान गौरवान धन्या जेजू तूंच आमचो रचणार सोमी देव, तूंच आमचो पोसणार म्हणून तुका आमी अर्गां दिता। अर्गां तुका सुमया जेजू। अर्गां आनी होगळाप तुका सुमया जेजू। मोगळा जेजू, तुवें आमकां दिल्ल्या Thank you, Lord Jesus. अर्गां दिता, प्रत्येक जावन आमी तुका अर्गां दिता। कुमसाराच्या साक्रामेंतान आमची सर पदकां भोगसून आमी तुजेंच बाळ म्हणलें म्हणून आमकां बसावन आनी मोगान आमकां काकुतीन पोटलून धरून तूं आमचो सर्तींचो बाप सदांच आमचे खातीर राखून आसाय म्हूण सांगून दाखोवन दिल्ल्या खातीर आमी तुका काळजांत जावन अर्गां दिता बापा। अर्गां आनी होगळाप तुका सुमया जेजू। Thank you, Lord Jesus, for giving us this moment of adoration and blessing each one of us, Lord Jesus, with your peace. And because, oh Lord Jesus, this peace we cannot achieve it from the world, but it is you who gives us the heavenly peace, O Lord Jesus, the peace of mind and the joy in our hearts, O Lord Jesus, for which I thank you. Argani oglap tuka Sumya Argani oglap tuka Sumya Jesu. मोगाळा जेजू, तुका काळजांतान अर्घ पेटयता. कालचो बरी रात दिवन तशेंच आयचो बरो दीस दिल्ल्या खातीर आनी सर्वांक एक कुडांत झूम म्हणल्यार आंतरजाळा मुखांत्र एका कुडांत एकल्याक एक आमी वळख नासल्यार सक्कडी एक जावन मागणें करूंक ऐन वेळार सक्कडी येवन मागणें करूंक तुवें कृपे देण्यांनी बरयल्ल्या खातीर तुका काळजांत अर्घ पाठयता. अर्घ आनी उपलब्ध तुका सोनिया जेजू. अर्घ आनी उपलब्ध तुका सोनिया जेजू. तशेंच ह्या पयशिल्या गांवाक कोणाचेय वळख नासतना हांव तुजेरच विश्वास दवरून आयला देवा. विशेश तरान एक ना एक व्यक्तीक मुखार दवरून तूं म्हाका आदार दिवन आसाय. तशेंच म्हजें अकोमोडेशन एका कडेन सावन एका कडेक कालच्या दिसा पोटच्या दिसा शिफ्ट करूंक आहलें तेंय हांव मागतालो की ही गरज लागीं मेळ्ळ्यार पुरो म्हणून. कित्याक म्हूण सांगा सदांच एक मागणें करूंक मिसाक वचोंक थंय लागीं जातालें. जाल्यार आतां आयिल्ल्या अकोमोडेशनांत बारी बरें रूम आनी तशेंच लागींच ही गरज तुवें फावो केल्ल्या खातीर तुका काळजांत अर्घ पाठयता. अर्घ आनी उपलब्ध तुका सोमिया जेजू. अर्घ आनी उपलब्ध तुका सोमिया जेजू. तशेंच बरें कुटाम दिवन सदांनीत मोगान रावोंक सदांनीत खंयचेय रितीचे मानस्ताप भेदभाव दिनासतना बऱ्या रितीन माया मोगान रावचें कुटुंब म्हाका दिल्ल्या खातीर तुका काळजांत अर्घ पाठयता. अर्घ आनी उपलब्ध तुका सोमिया जेजू. अर्घ आनी उपलब्ध तुका सोमिया जेजू. भोव मोगळा सोम्या, आज कितल्या जाणांक तुवें आपोडलाय सोम्या, कितल्या जाणांक तुवें बरेंपण लाभयलें सोम्या. हर एक खातीर तुका अर्घा दिता सोम्या जेजू. तुवें केल्या सर उपकारा खातीर काळजान धांवन तुका अर्घा दिता सोम्या. अर्घान तुका सोम्या जेजू, होगलाब तुका सोम्या जेजू, महिमा तुका सोम्या जेजू, तुदी तुका सोम्या जेजू. Hallelujah, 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 hallelujah. Riya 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 Riya. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. मागणे चलता आसतना साक्रामेंताच्या मुखार आराधन करता आसतना कोणाकी एका व्यक्तीक रायट रायट हृदयाच्या सकयल लास्ट बोरी कडेन कोणाक दूख आसली जेजून आपूण गुण केला. कोणी हांगा ह्या लयनीर आसात की कोणाक अनभोग जाल्लो आसा की तांकां दूख आसली, पयलें दूख आसली, तेतले तेतले दूख येताली, आतां कोणाक ते गुण जाल्लो अनुभव जाला. तशेंच लेफ्ट खांदा कडेन फाटल्या सायडीन दूख आसली ती दूख देंवोवन गेल्ल्या परी एक अनुभव जाला, देंवोवन गेल्ल्या परी अनुभव जाला कोणाक. रायट बावल्याच्या गांठीक दूख आसली, कठीण पडापड आसली, तुमी चॅक करा कोणाक गुण जाला. तशेंच रायट पांयाच्या दोंपराच्या वयल्या सायडीन भायल्या सायडीन हाड कठीण दूख आसली, कितें थंयसर लागल्लें जावंक पुरो, थंयसर कंप्लिटली जेजून गुण केला. तशेंच लेफ्ट पांयाचे दोंपरा गांठीन दूख आसली, जेजून गुण केला. कोणाक ह्यो अनुभव जाला तुमी चॅक करा आनी टेस्टमनी दिया. तशेंच परत एक पटी आमच्या सगळ्यो गरजो सोम्या मुखार उबारया, सगळे आमी दिंबी मोडया. सोम्यान आमकां आज आशिर्वादीत केला, सोम्यान आमकां आज आशिर्वादांनी भरला. आज त्या सोम्याक अर्घां दिता आसतना आमची तकली बगावया त्या सोम्या मुखार. ह्यो सगळो हप्तो सोम्या आमकां आशिर्वादांनी भर, ह्यो सगळो हप्तो सोम्या आमकां तूं सोलोन व्हर. आमच्या कुटुंबाचेर तुजो आशिर्वाद घाल. हर एका दिसा आमच्या निराशपणांत आमी भरवसो सोदूंक कृपा दी. O sacrament most holy, O sacrament divine, Most holy, O all sacrament praise and all thanksgiving be every moment thine. O O sacrament most sacrament holy, most holy, O O sacrament divine, Divine. all praise and all thanksgiving be every moment thine. moment thine. O O sacrament sacrament most most holy, holy, O O sacrament sacrament divine, Divine. all praise and all thanksgiving be every moment thine. Praise the Lord. Praise the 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 Lord. Lord. Thank you, फाल्यांच्या brother. दिसा, praise the Lord. फाल्यांच्या दिसा सकाळी कुवेटचे 7 तावन एक्झॅक्टली 7 तावन 7:30 वरां मुशेर मॉर्निंग मन्नाचे मागणें आसा. 7:30 तावन 8:30 वरां 1 घंटो खावणेर तावन क्रुसा पर्यंत जेजून भोगल्ले ते पाशावा विशयांत नियाळ आसतलो. जेसी बाय तो नियाळ सोलोन व्हरतली. तुमी सगळीं जॉयन जाया, हेरांक तुमी सांगा, आज सांगा फाल्यां दिसा विशेश मागणें आसा, जॉयन जावंक सांगा. तशेंच इंडियाचो टायम फाल्यांच्या दिसा 9:30 तावन 10 वरां मॉर्निंग मन्नाचें मागणें, 10 तावन 11 वरां जेजूच्या पाशावाचो नियाळ. आनी तुमी नोट करून दवरा आनी हेरांक तुमी सांगा. देव तुमकां हर एकल्यांक आशिर्वादांनी, बेसावांनी आनी कृपेन भरून दी.